नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां उत्तराखंडांतल्या देहरादूनांत महाराणा प्रताप स्टेडियमांत 38व्या राष्ट्रीय खेळां सर्तीचें उक्तावण करतले. उक्तावण सुवाळ्या खातीर केंद्रीय मंत्री, भारतीय ऑलिंपीक संघटना आनी राष्ट्रीय खेळगड्यां सयत वेगवेगळे सोयरे वांटेकार जातले. भारतीय ऑलिंपीक संघटनेची अध्यक्ष पी.टी. उषा हांकां आयज देहरादून विमानतळार पावतकच राज्याची खेळां मंत्री रेखा आर्या हांणी येवकार दिलो. हे खेळ 14 फेब्रुवारी मेरेन चलतले. राज्यांतल्या 8 जिल्ल्यांतल्या 11 शारांनी राष्ट्रीय खेळां सर्त करपाचो प्रस्ताव आसा. उत्तराखंडांत वट्ट 35 खेळांच्यो 47 कार्यावळी आयोजीत करपाचे आसात. खेळांत वांटो घेवपा खातीर देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान खेळगडे येतले. मजगतीं राष्ट्रीय खेळां सर्तीचें औपचारीक उक्तावण जावचे पयलीं 26 जानेवारी सावन उधम सिंग नगरांतल्या गोलापार हांगा ट्रायथलॉन सर्त घडोवन हाडली. हातूंत मणिपूर आनी महाराष्ट्रान पयलीं पदकां मेळयलीं. तर आयज तेहरींतल्या शिवपुरी हांगाच्या सँड बीच हांगा बीच हँडबॉलाचे खेळ जातले. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन फुडल्या म्हयन्याच्या 1 तारखेक 2025-26 ह्या अर्थीक वर्सा खातीर केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर करतलीं. आगामी अर्थसंकल्पांत देशांतर्गत आनी जागतीक आव्हानांक फुडो करपाक सरकाराच्या आर्थीक प्राधान्यक्रम आनी वित्तीय धोरणांचें अनावरण करप अपेक्षीत आसा. ह्या फुडें सरकार देशांत मजबूत मुळाव्यो सुविधा आनी उत्पादन परिसंस्था निर्माण करपाचेर भर दिवन वाड, रोजगार निर्मिती आनी वित्तीय विवेकाचेर भर दितले अशी तज्ञ आनी लोकांची अपेक्षा आसा. केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर जावचे आदीं एक खास मालिकेंत आकाशवाणी न्यूज तज्ञ आनी लोकांच्यो अपेक्षा घेवन येता. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना एग्रीकल्चर स्टार्टअपाचे संस्थापक युसूफ रफीक हांणी आपल्यो अपेक्षा व्यक्त केल्यो. सेंद्रीय शेती उत्पादनाच्या प्रमाणीकरणाचेर सरकारान भर दिवचो अशें तांणी म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज नवी दिल्लींतल्या करियप्पा परेड मैदानार वार्षिक राष्ट्रीय कॅडेट कॉर्प्स एनसीसी पीएम रॅलींत उलोवप केलें. अंदूच्या एनसीसी पीएम रॅलीची थीम युवा शक्ती विकसीत भारत अशी आसा. कार्यक्रमा वेळार 800 परस अदीक कॅडेट्सांचो एक सांस्कृतीक कार्यक्रम सादर जालो, जो राष्ट्र उभारणी खातीर एनसीसीची वचनबद्धता दर्शायतालो. ह्या शिवाय रॅलींत 18 मैत्रीपूर्ण परदेशी देशांतले 144 तरणाटे कॅडेट्सूय वांटेकार जाले. ह्या शिवाय मेरा युवा भारत, शिक्षण मंत्रालय आनी देशभरांतले आदिवासी वेवहार हांचे 650 परस अदीक स्वयंसेवक खासा अतिथी म्हूण ह्या रॅलीक उपस्थित आशिल्ले. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी आयज महाकुंभ प्रयागराजांत गंगा, यमुना आनी सरस्वती न्हंयांचो संगम आशिल्ल्या त्रिवेणी संगमाच्या पवित्र उदकांत न्हाण केलें. उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ आनी खुबशा संतांनी गृहमंत्र्या वांगडा पवित्र न्हाण केलें. माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव आनी संस्कृती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी आयज नवी दिल्लींत वेव्हज बाजार, व्हा उस्ताद चॅलेंज आनी वेव्हज पुरस्कारांचें उक्तावण केलें. मेळाव्यांत उलयतना वैष्णव हांणी सांगलें की भारताचे दायज गिरेस्त संस्कृताय आनी कथाकथना खातीर संवसारीक मळार खूब म्हत्व मेळत आसा. भारत रोखडोच सर्जनशील अर्थवेवस्थेची राजधानी जातलो अशी आस्त तांणी उक्तायली. ह्या वेळार उलयतना संस्कृती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी सांगलें की भारत ही कथाकथनकारांची भूंय आनी आयज सुरू केल्ले हे उपक्रम भारताची सॉफ्ट पॉवर संवसारभरांत व्हरतले. भारताची संस्कृताय आनी दायजाची आतां संवसारभरांत वळख जाता, मागीर तो योग आसूं वा आयुर्वेद आसूं अशें तांणी सांगलें. अर्थवेवस्था, तंत्रगिन्यान आनी संरक्षण क्षेत्रांत भारत प्रगती करीत आसा अशें तांणी सांगलें. भारताची संस्कृताय ही देशाची खरी शक्ती अशें शेखावत हांणी भर दिलो. वेव्हज वर्सा खातीर नामांकनां 15 फेब्रुवारीक सुरू जातलीं. भारताच्या 76व्या प्रजासत्ताक दिसा निमतान शुभेच्छा दिल्ल्या खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जागतीक फुडाऱ्यांचे आभार मानले. एक्स प्लॅटफॉर्माचेर फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रॉन हांच्या सोशल मिडिया पोस्टाक जाप दितना मोदी हांणी म्हळें की गेल्या वर्सा 75व्या प्रजासत्ताक दिसा मॅक्रॉन हांची उपस्थिती ही देशाच्या धोरणात्मक भागीदारी आनी चिरस्थायी इश्टागत ह्या दोगांतलो उच्च बिंदू आशिल्लो. दोनूय फुडारी मानवतेच्या बऱ्या फुडारा खातीर एकठांय काम करत आशिल्ल्यान पॅरिसांतल्या AI एक्शन समिटांत तांकां मेळपाक उत्सूक आशिल्ल्याचें मोदी हांणी मुखार म्हळें. आयर्लंडाचे प्रधानमंत्री मायकेल मार्टीन
हांच्या सोशल मिडिया पोस्टाक जाप दितना मोदी हांणी म्हळें की भारत आनी आयर्लंड हांच्यातले सामायिक विश्वास आनी लोकशायेवेले विश्वासार आधारीत मैत्रीचे बंद फुडल्या काळातूय घट्ट जायत रावतले असो म्हाका विश्वास आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.